वादळी वारो घोळटा ते पळोवन तेणे गाडी रस्त्या कुशीक पार्क केली आणि एका पसऱ्याच्या भितोडेक उबो रावलो. इतले म्हणसर कुशीक पार्क केल्ले त्याच्या गाडयेर व्हडले झाड पडले आणि गाडयेचो चुराडो जालो. गाडयेंतल्यान देवलो थंयच तो वाटावलो. सावय वेरीची ही घडणूक. हे झाड पडून आनीक कांय टू व्हिलरींचे लुकसाण जालें. कालच्या वादळी पावसात सावय वेऱ्यां बरीच पडझड जाली. रस्त्यार एक व्हडलें झाड कोसळून 2.5 वरां रस्तो बंद उरलो. पंचांनी उजो पालोवपी दळाक कॉल केलो. 1.5 वर जालें, फायर फायटर पावलेच नात. देखून लोकांनीच आपल्या आवतांनी झाड कापले आणि रस्तो मेकळो केलो. नमस्कार, हांव सावेरेचो भूपाल नायक. आतां हांगा मोठे प्रमाणात वारें जालें आनी वाऱ्यान एक आंबो रस्त्यार पडलो, म्हणजे लायटीच्या खांब्या वयल्यान पडलो आनी थंय गाडयो पार्क करून गेल्लो. तो पावसाक लागून थंय दुकानाचेर रावल्लो, तितल्यान तेगेली गाडी थंय आहा ती कंप्लीट डॅमेज जाली आनी आमी फायर ब्रिगेडीक कॉल केल्लो, पूण फायर ब्रिगेड 1.5 वर जाली तरी आजून पावना. ते आमी ग्रामस्थांनी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें की दोना सायडीन रोड ब्लॉक जालो. लोक सकल्या सायडीन गाडयो घेवन वयल्या सायडीन लोकांक वचपाक लागून आमी डिसिजन घेतलें आनी एकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून थंय तेणी कटरान कट केलें आनी आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी मेळोन तो रस्तो क्लीन करून ट्रॅफिकाक दिल्लो आहा. ताका लागून हांव सगळ्या भुरग्यांक लागून सगळ्या भुरग्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. पयल्याच पावसाक उदळ एक आंबो पडलो आनी सामकें बरोच व्हडलो पडलो की वायर बीन तुटून पडल्यो आनी एक 2-3 मोटरसायकली मातश्यो डॅमेज जाल्यो. मागीर जेन्ना म्हाका कॉल केलो तेन्ना हांवें फायर ब्रिगेडीक रोखडोच कॉल केलो. आतां ऑलमोस्ट 1.25 वर जावन गेल्ले आसा, फायर ब्रिगेड आजून येवना. पूण आमी अर्द्या वरान एक लोकल्सान सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें की आमचो एकटो गांवचो एकटो आसा ताका आपयलो आनी सगळ्या ग्रामस्थांनी मेळोन आमी सगळें फूल रोड क्लियर केल्लो आसा. अशें जालें की दोनाय सायडीन फूल बाजारान तेवटेन लायनी पावल्यो, तेवटेन पयर वागुर्म्या रोड गेला ते सायडीकूय गाडी लायनी पावल्यो. ताका लागून आमी डिसिजन सगळ्या लोकांनी हेल्प केलो आनी सगळें वाट मोकळी करून दिल्ली आसा. ताका लागून हांव सगळ्या ग्रामस्थांक थँक्यू म्हणटा.